पयला मरे, पयला मरे मोगाल गोंयकारांनो, कितलो म्हणून दाखोवंक जाय रे लोकांक, कितले म्हणून दाखोवंक जाय, कितले म्हणून सांगूंक जाय न्हू. हे पळय, हें आतां पायप लायन पळय हिंगा. हें आतां उदीक लीक जालां आनी काल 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 रमेश भाव भवीन आहे, तो रमेश भावे आमचो लोकल जर्नलिस्ट, तो व्हिडिओ घालता. तेणे काल दाखयलां ह्याच रस्त्याक. पळय, काल ह्याच रस्त्याक हें उदीक पडलें मरे आख्खें. आनी तो रमेश ताका विचारतालो, कितले जाणांक एक्सिडंट जालो, कितलो लोक पडलो काय म्हणून. जाल्यार मोर दॅन 40 लोक. आत्तां येते पुलिसां कडेन उलयतालो, मोर दॅन 20 लोकांनी धिपरां फोडून घेयल्या ह्या सुवातेर. I am sorry, I cannot show you all. हांव तुमकां दाखोवंक शकना काल हिंगा कितें जालें तें. बट काल काल इतलो लोक पडलो, काल इतलो लोक हिंगा पडलो स्लीप जावन. कित्याक सांगता आनो, कितल्या जाणांक खबर आहा तें. कित्याक हो मरे जनरल न्यूज मरे सगल्यांक पावोंक जाय, नाजाल्यार कोण आहा रे, कितें सांगतलो हांकां लोकांक आतां. आवय, आतां ह्या देवान म्हाका मॅसेज दिली. ह्या देवान मॅसेज दिल्या, कितें करूं तुमकां सांग म्हणटा गोश्टी ह्यो. आं, मोदें देव कितें सांगता मरे म्हाका. देवाचे नदरेन तुमकां सांगता आनी ही मॅसेज फक्त ह्या लोकांक आहा जे देवाचे नदरेन समाज पळयतात. आं, हिंगच्यो तिंगच्यो बारीक बारीक पिची पिच्यो गजाली करूंक म्हाकाय टायम ना. म्हाकाय वचोंक जाय म्हजी साधना करपाक. बट मेन गजाल सांगता. आतां तुमी पळोवंक शकता, ह्या लोकार, ह्या रोडार मोर दॅन 40 लोक पडलो. कितलो? मोर दॅन 40 लोक ह्या रस्त्यार पडलो. उदीक लीक जालें. कसलें उदीक जालें? कित्याक लागून ही माती आलेली? कोणें उदीक सोडलें? कित्याक लागून तें उदीक त्या मातयेन मिक्स जालें? कशे भाशेन त्या मातयेन तें उदीक मिक्स जावन कित्याक लागून लोक पडलो? लोकान कित्याक आपलें रगत व्हांवयलें आनी आजून पासून लोक उगी हा? पळयात मोगाल गोंयकारान, तुमकां जागृत करना. सीएम प्रमोद सावंत, सिवेन, तुका सांगता ही मेसेज. कित्याक सांगता ते दुखी पासत. You are taking people life. Why I want to tell you, Pramod Sawant, is because you are the head of all the other ministers which is governing Goa. Modi ji, सुन रहे हो जी? मोदी जी, आपकी सरकार में क्या हो रहा है, मैं बताना चाहता हूं. ये जो खून बहा रहा है, खून, अभी सिंपल, इधर उधर जाने की जरूरत नहीं. थोड़ा आपका ट्रांसलेटर साइड में बिठाओ मोदी जी और बताओ कि ये गोवन का बंदा क्या बोलना चाहता है अपने गोवा से. थोड़ा ट्रांसलेटर बताओ, क्योंकि मेरे को आपको मैसेज देने में कोई इंटरेस्ट नहीं है और दिलचस्पी नहीं है. मेरे को सिर्फ मेरे गोवन लोगों को बताना है, इसलिए मैं कोंकणी में बात करूंगा. थोड़ा अपने ट्रांसलेटर को बताना अगर इंटरेस्ट हो मोदी जी, तो बात सुनो. आणि तुमकां सांगता लोकां, मोगाल गोंयकारांनो, तेका खंय पावतली पीएम तो तुमी शेअर केल्यार मेसेज पावतली. काल हिंगा 40 लोकांनी पडली हिंगा. ते रमेशाचो व्हिडिओ पळयात. रमेश आपलो सारके व्हिडिओन दाखयता कसो लोक पडला तो हिंगा. हिंगा उदीक येयलें हुंय. हे रस्ते कित्याक फोडल्या हुंय? केबल घालूंक फोडल्या हुंय. अंडरग्रावंड केबल घालून फोडल्या. 6 म्हयने, 7 म्हयने, 8 म्हयने पावस पडलो, काम करूंक मेळोंक ना. मात आतां केबल घालूंक सोदता सिजनाच्या टायमार. पळय हा, सिजनाच्या टायमार कोणाक कन्सिडर करूंक, आपलीच तकली उजार करूंक, आपली ऑथॉरिटीचो पावर उजार करूंक हिंगा रस्तो फोडला केबल सोडपाक. पळय हा, तुमकां रिजन सांगता. डिस्कस करूंक वचत, डिस्कस करूंक वचत हे मिनिस्ट्री लेवलाचेर, फेली you against the development हेजो आन्सर येता. ओके, मात रस्तो फोडलो. रस्तो फोडून कितें केलें साहेबा? रस्तो फोडून कितें केलें? हा, माती रस्त्यार हा. कोणाक त्रास? धुल्ल्यान त्रास. हें जालें कितें, तेजे वयरसून केल्या पायप कनेक्शन केलां, उदकाचें पायप कनेक्शन. कित्याक आसगांव उदीक ना हुंय. Assagao is a valley of flowers. 4 meters rain we get, but we still don't have flowers. The authority itself has around 10 tankers. 10 tanker हा ऑथॉरिटी कडेन आनी उदीक ना म्हणटा आमच्या आसगांवान. बरें, उदकाक ना म्हणून पायपलायन केली. आतां पायपलायन केल्या पळय, पायपलायन केल्या. आतां पायपलायन, अंडरग्रावंड पायपलायन केल्या आनी आख्खी अंडरग्रावंड पायपलायन हा टोटल फॉल्टी स्कॅम. कित्याक आख्खी पायपलायन लीक जाता. गेल्या वर्सा आश्वासन दिलेलें आमकां. हय. गेल्या वाटेर आश्वासन दिल्लें आमकां. कितें म्हणून? हय रे साहेबा, हय. ना ना ना, कितें म्हणून आश्वासन दिल्लें आमकां? कितें म्हणून आश्वासन दिल्लें आमकां? उदीक पावतलें. बट ते आजुनूय ट्राय करता ती pipeline. Can you all believe, people, what's happening in Assagao? They are still trying to fix the pipeline which is underground, the faults project. आनी ताका अजून पासून मिस्टेक कळना. आनी काल कितें जालें, पायप लीक जालें, पायप लीक जावन आख्खे रस्त्याक उदीक जालें आनी 40 लोक पडलो. आनी केन्ना विचार, 20 जाणांनी दोंपरां फोडलीं, रोगतां व्हांवलीं, तकल्यो फोडल्यो, एक्सिडंट जालो, गाडयेचो दुश्वार जालो. हें कित्याक आमी फारीक करतले म्हाका सांगा मोगाल गोंयकारान? कोणाची मिस्टेकी? खंयच्या भाशेन ह्या गव्हर्मेंट, ह्या गव्हर्मेंट ह्या लोकांक, ह्या सगल्या लोकांक जे पडल्या कालच्या दिसा, आयच्या दिसा हे पडल्या पळय, सगळे लोक पडल्या ह्या रस्त्यार, तांकां कॉम्पन्सेट करतलो? कित्याक करतलो? भिवपाची गरज ना प्रमोद सावंत, हांव जाणा तुका हेंची कांय खबर ना. कित्याक साय, सगळे आमी स्टडी करता, स्टडी ताका लागून तुका प्रोजेक्ट रिपोर्ट दिता कितें घडटा तें आसगांवान. आनी हे कोण पळयतलो रे साहेबा? आतां इलेक्शनाच्या टायमार, झेडपीच्या टायमार दारा दारांनी वसात, भीक मागात आनी हे आमचे सगळे लेंबडे कोया ते, "welcome sir, बसून घेयात, बरें दिसलें तुमी जायते दिसांनी येयले, तुजी कितें सेवा करूं, कितें हाडूं तुका?" अहें मागीर तेंचे लेवात. आख्खे खबर घेयना, लोकांक उडोवप, लोकांक त्रास करप, रोगताची रोगतां काडप. आनी आतां हॅलो, मिनिस्टर येयलो वोट मागपाक, आतां दियात. अरे लोक पयले सुधरात रे तुम्ही मरे साहेबा, लोक पयले सुधरात रे. लोक मरे सारके मरे आमचे मरे थर्ड क्लास म्हणटा सारके हांव गोंयचे. तुम्ही काडून काडून ते करप पॉलिटिशियन, परते परते तुम्ही हाडटा आनी म्हणटा मागीर तो वायट आनी हे वायट आनी ही कंप्लेन आनी उदीक सोडला आनी हे जाला, लोक पडटा, लोकांची रक्तां व्हांवता म्हणटा तुमी वयल्यान कंप्लेन करता. हाडटा आमी बरें ताका. हांव हांव पयलो व्हडलो लेमडो म्हजेर गेले, व्हडलो लेमडो. म्हाका ताकत ना उलोवपाक. हांव भिता मरे उलोवपाक तेंचे कडेन. हांव म्हजेर घेता. हांव भिता मरे तेंचे कडेन उलोवपाक. हांव भिता तांकां सांगपाक. केन्नाय हांव नको कितले जाण नोट करता ते, जेन्ना हुंयचोय खालती मिनिस्टर, सगळे मिनिस्टर भायर म्हणिना, एक गजाल जाणा, हुंयचोय एक सारको लो एनर्जीचो कडकडटा मरे, म्हाज्या तोंडूच पळोवन हो कित्याक म्हणू, हांव कित्याक काय म्हणू? पळयात रे लोकांनो, पळयात रे. सोड, तुमकांय मरे सांगून मरे लोकांक कांय फायदो ना. तुमकां सांगोन तो मिनिस्टर चोड, तेजे कडेन इतले बंगले आहा, तेजे कडेन इतल्यो गाडयो आहा, तेणे इतलो पयसो केला, तेजे बँकेन इतलें कलेक्शन आहा, तेजे तेजे आवयचे, बापायचे, मायचे, घोये भुरग्याच्या कडेन हे सगळे हें आयकोन मरे तुमी फकत ताळयो मारा. You all just clap. The people are the silent spectators and this is the time where you wake up. How many dead bodies do you all want to see on the road? How many dead bodies you want to see on the road? Yesterday, I saw that Ramesh doing that video. In the morning I saw, I didn't see yesterday. But today when I saw, he randomly asked a roadside person, "कितने जन पडले रे, कितने लोग गिरा इधर?" वो बोला, "मोर देन 40 लोग गिरा इस रास्ते पर." Not a single authority who is there on the road to save and serve, which is governmentally created. तेंच्यांनी रस्तो फोडला, तेंच्यांनी माती घायला आनी तेंच्यांनी उदीक घायला ह्या रस्त्यार स्लीप जावन लोकांक पडपाक. What is this? कितें कितें आनी स्टोरी कितें जाय? हे मिडियावाले सगळे, मिडिया हे जाला, तो जाला, हो मिडिया पळय घालूंक तांक आहा तुमकां मातसो. Master mind plan, master mind plan. आनी मागीर कितें म्हणटले हो व्हिडिओ पळोवन? Feli, why against the development? Why I am against development? अरे तुमी कितें करात रे, हिंगा मोदें काडात रे, व्हडलें सिलींग काडात रे व्हडलो, बट लोकांक त्रासान घालून रे लोकांक. आनी लोक मरे तुमचे मरे कितलेय बरे उलय लोकांचे, तुमकां सांगता, तुमकां सांगता, लोकांक तुमचे कितलेय बरे उलय, भाणकोचे तुमी पळयले सद्याक लोक तुमच्या पासत हय पडटा हिंगा. तुमी सारके जालेले रे जाले लोक पडपाचो न्हू. आयच्या दिसान पडला पळय, 40 लोक पडल्या, तेणे बाबडे चुरचुरे, तेंचे तकली फोडल्या, धिपरां फोडल्या, गाडी डॅमेज करून गेल्या तेंचे चुरचुरे चुरचुरे. आयकात मोगाल गोंयकारांनो, आनी मात पुणी तुमचे भितर कोशियेंस हा, मात पुणी तुमी चिंता, आयच्या दिसा ही मेसेज पळयता, मात पुणी तुमच्या मोतीन समज कितें बरेपण जाता जाल्यार शेअर करात रे, शेअर करात रे घोवयानो. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.